मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान नवी दिल्लीत केंद्रीय मंत्र्यांकडेन मेळून राज्याच्या मुखेल उपक्रमांचेर चर्चा केली। या वेळार वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचेर मार्गदर्शनय मागले। अर्थ, शिक्षण, पर्यावरण संरक्षण, मुळावी बांदावळ या सारक्या मळार गोंयची वाड आनीक वाडोवपाचो हेत या बसकेंत आशिल्लो। डॉक्टर प्रमोद सावंतान बुधवारा दिल्ली वचून केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांकां राज्याची प्रगती आनी चालू आशिल्ल्या उपक्रमांची माहिती दिली। मुख्यमंत्र्यान शाह हांचे कडेन जाल्ले बसकेंत या प्रकल्पांचे सुदारणा विशीं आनी गोंयचे फुडाराचे उदरगती खातीर बरे परिणाम मेळटले हे विशीं सल्लो मागलो। उपरांत मुख्यमंत्र्यान केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांकां मेळोन गोंयच्या आर्थीक आकांक्षांचेर चर्चा केली। खास करून करांच्या हस्तांतरणांत चड वांटो घेवपाचे राज्याचे मागणेचेर लक्ष केंद्रीत केले। गोंयान आपलो वांटो 41% वयल्यान 50% करपाची विनवणी केल्या। हो मुखेल प्रस्ताव राज्याच्या आर्थीक उदरगतीक चालना दिवपाचो आसा। सावंतान राष्ट्रीय राजधानीचे भोंवडे वेळार केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्री भूपेंद्र यादव हांची भेट घेतली। पश्चिम घाट पर्यावरणीय नदरेन संवेदनशील वाठार अधिसुचोवणेंतल्यान वगळावपाचो प्रस्ताव आशिल्ल्या गोंयांतल्या 21 गांवांचो वादग्रस्त प्रस्न बसकेंत मांडलो। ह्या गांवांक ESA वळेरेंतल्यान वगळावपा खातीर गोंयान पयलींच तज्ञ समिती कडेन प्रस्ताव सादर केल्लो। तशेंच हाचे पयलीं कळाव जाल्ल्या गोंयचो दर्यादेग क्षेत्र वेवस्थापन आराखडो 2019 बेगीन निश्चित करपाची मागणी डॉक्टर प्रमोद सावंतान केली। आदली डेडलायन चुकिल्ल्यान जानेवारी 2025 मेरेन आराखडो पुराय करपाचें लक्ष्य राज्य सरकारान दवरला। सावंत हांणी आपल्या अधिकृत बसका वांगडाच केंद्रीय भलायकी मंत्री आनी भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांचे कडेन जाल्ले चर्चेंत वांटो घेतलो। भाजपा गोंय अध्यक्ष दामू नायक हांचे वांगडा सावंत हांणी नवी दिल्लींत नड्डा हांचे कडेन संवाद साधून पक्षाचे संघटनात्मक यत्न घटमूट करपाचेर आनी संघटना पर्व उपक्रमा खाला लोकसेवेचो अजेंडा फुडें व्हरपाचेर भर दिलो। गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी मुझेफ शेख।